राजकी फुडाऱ्यांनी आपली पक्षनिश्ठा केन्नाच सोडची न्ही. काँग्रेस वारी करून आयिल्ल्या मायकल लोबोक निमणें शाणपण सुचला. हो लाख मोलाचो सल्लो दिले उपरांत भाजपा सोडून काँग्रेसीन येवप ही आपली चुकूच आशिल्ल्याचें तो सांगता. तशेंच काँग्रेस सोडपाचो आपल्याक कसलोच पश्चाताप नाशिल्ल्याचें मायकल म्हणटा. गोंयचे जनतेन काँग्रेसीक भोवमत दिवंक ना, तशेंच कुडके कुडके जोडून सत्ता स्थापन करप शक्य नाशिल्ल्यान परतून भाजपात आयिल्ल्याचें मायकलान म्हणलां. तशें कांय ना. आमकां जर तर हें आहलें, मॅन्डेट आहली जाल्यार आमी गेल्ले जाल्यार पश्चाताप आहली. There was no mandate given by the people of Goa. The 21 numbers or even 18 or 19, taking independents or taking other parties like Goa Forward or any other party and forming the government. तशें मॅन्डेट दिवंक ना, आमकां इकरात दिल्ली. If mandate was 21 or 20 and if we had to break, then yes, it is totally wrong. ना, आमी चूक केली. आमी चूक केलीच म्हणून आमी ते सायडीन गेले. पार्टी सोडूंक पारना. जेन्ना इतलीं वर्सां पार्टी नासता तेन्ना पार्टी सोडूंक पारना. So are you happy? आमी टू थाव आमी ऑपोजिशनान आसतना पार्टीन आसले, 2005ची गजाल.